70च्या 10व्या हांगा जाल्ले बसकेत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे उलयतना तांणी लोकांक आपलो झेडपी पंचायत उमेदवार वेंचून काडपाचो उलो मारलो। मंत्री विश्वजीत राणे हांणी 10वे 70च्या लोकांक आश्वासन दिले की वाठारांतले खंयचेय प्रलंबीत काम पुराय जातले। जिल्हा पंचायतीचे बसकेत उलयतना तांणी लोकांक आपलो झेडपी पंचायत उमेदवार वेंचून काडपाचो उलो मारलो, जाका लागून तांकां तांचे कडेन समन्वय साधून प्रकल्प करपाक मेळटले। विश्वजीत हांणी सांगले की आपूण आपल्या मंत्रालय निधीचो वापर 70च्या उदरगती खातीर करता। क्षितिजाचेर ताणें फुडें सांगले, जो मेरेन हांव राजकारणांत सक्रीय आसा तो मेरेन 70चें रूपांतर निश्चित। हांव जाणा की धाव्याची परिस्थिती कितें आसा आनी ह्या परिसरांत कितें करपाक जाय भुरग्यां खातीर तेच आमी एजेंडा घेवन आमी फुडें व्हरतात। आयज तुमच्या फुड्यान आमी एक ह्या तरेचो गरजेचो आमी कॅन्डिडेट प्रेमनाथ दळवी एका आमी फुडें हाडला इतल्याच खातीर की तुमची जर कामां आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान आयज सगळे तरेची कामां ल्हान ल्हान कामां आसूं काय भुरग्यांची कामां आसूं काय युवकाची कामां आसूं, जो व्यक्ती म्हाज्या वांगडा गेल्या 20 वर्सां काम करता त्या व्यक्तीक आमी फुडें हाडपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा। आयज आमी एक लक्षात घेवंक जाय की जायते लोक येतले भारतीय जनता पक्षाचे कॅन्डिडेट आनी तिकीटाचेर तो उबो रावला। आयज धनगर समाजाचो आनी ओबीसी आमचो भाव रामा खळवत मंडळाचो अध्यक्ष लक्षात इतलेच दवरा की आमी एक समाज वेगळ्या तरेन त्याची उदरगत करपाचो आमी प्रयत्न करता आनी वेगळ्या तरेन लोकांक फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता। आयज आमी ह्या परिसरांतले सगळे भाव भयण एकूच सांगूंक सोदता की हांव जेन्नाचेर मंत्री ह्या टर्माक जाला एकान एक रुपया जे जे खात्यांतल्यान आमी गावता ते आमी 70च्या परिसरांत 70च्या विकासा खातीर आमी घालपाचो आमी प्रयत्न केल्लो आसा। ह्या परिसरांत बी पाण्याची टाकी, महिलांक जे पाण्याचो प्रॉब्लेम जाता, इलेक्ट्रिसिटीचो लायन, हे सगळे गोष्टी लक्ष पर्सनली दिवन आयज तुमचे पंच सदस्य धडपडटा ते सगळ्या गोष्टी फुडें व्हरपाक आनी ते आमी हे इलेक्शनाचो कोड जाल्या उपरांत मुख्यमंत्री कडेन चर्चा केल्ली आसा की बेगिना बेगीन ते टेंडर करपाक। लक्षात इतलेच घ्या, आयज तुमी कितल्याय सार्वजनीक कामां केली, वाळपय म्हशीचे मळ 25 वर्सां पयलीं तेजे आयज एक्विजिशन जाल्ले, 30 वर्सां पयलीं म्हाका दिसता नरहरी हळदणकर आसतना ते एक्वायर जाल्ले। आयज थंय एक कमीत कमी 50-60 कोटीचे आयज व्हडलो प्रकल्प स्पोर्ट्स ग्राउंड आनी इतर कांय गोष्टी हाडपाचो प्रयत्न आमी करता। जेन्ना सरकार पयशांची सँक्शनाक अडचण जाता आयज ह्याच पंचायत क्षेत्रांत ग्राउंड बांदपाचें काम हांवें आमच्या कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलेलें आसा, तो योग्य तरेन ते ग्राउंड बांदून लोकां खातीर योग्य तरेची भुरग्यां खातीर सोय करपाचो तो प्रयत्न करतलो। आयज वेळग्या बी जेन्ना तांकां डिमांड आशिल्लो की तांकां आयज वेळग्याच्या परिसरांत आयज भुरग्यांक खेळपाची सोय जाय, ते खेळपाची सोय बी आमी म्हाज्या स्वताच्या खर्चान हांवें ते फुडें व्हरपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा। आयज अडचण खूब आसता, वेगळे तरेन लोकां मदीं आमी वचपाचे प्रयत्न आमी करता। महिलांक आयज पयर बी सांगलेलें आसा, आयज बी तुमी पळयलें की जे उत्साह आमचे आयज सगळे कॅन्डिडेट फॉर्म भरतना लोक भायर सरतात इतल्याच खातीर की तांकां अपेक्षा आहा की आमी कितें तरी बरें करतले लोकांच्या जिवनान। वेगळे तरेन स्टेट डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान ह्यो गोष्टी मार्गार लावपाचें काम आमी चालीक लायिल्लें आसा। आयज आमी पळयात तुमी म्हाज्या घरांत स्वता हांवें पळयता की जे 70चे वेगळ्या तरेचे विकास केलो, सायबाचो आयज वय जाल्लें आसा, आयज म्हाज्या आवयक ब्रेस्ट कॅन्सराचे आयज दुयेंस आसा, आयज तिच्या जिवनान जे अडचण जाता ते गरीबाक जावं नये म्हणून हांव त्या तरेची योजना लोकां मदीं हाडपाचो हांवें प्रयत्न केल्लो आसा। आयज फ्री कॅन्सर ट्रिटमेंट गोवा एकमेव राज्य। पयर हांव रशियाच्या मिनिस्टरा कडेन उलयतालो, आयज देशाच्या ब्रिक्स कंट्रीच्या मिनिस्टर कडेन हांव भाशण दितालो की आमचे गोवा मॉडेल आनी गोंय राज्यान आमी कितें केल्लें आसा परिवर्तन, जे खंय सामान्य घटकाक आनी गरीबांतल्या गरीब घटकाक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवपाक आमी शकता। आयज तुमच्या घरान जर कितें इन्सुलीन पावता, आयज तुमच्या घरान आमी जर ट्रिटमेंटाचो प्रोटोकॉलच्या माध्यमांतल्यान फ्री मेडिसीन तुमकां दिवपाचो प्रयत्न करता। 108 पयलीं जेन्ना नाशिल्ली तेन्ना लोक विचार करताले की ट्रिटमेंट पेशंटाक कितें जाल्यार आमी ताका कशें व्हरतले हॉस्पिटलांत, लोक विसरलो। लोकांक एकदां सोयी सुविधा दिली, लोकांक कोणाक याद उरना की पयलीं प्रश्न कितें आशिल्ले ते। आयज धाव्याच्यान जर ट्रिटमेंट पेशंटाक व्हरूंक जाय, आयज धाव्याचो एक इतिहास आसा। साहेब जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तेन्ना हांगाच्यान GDX1 धाव्याच्यान कदंबा महामंडळ स्थापन जाल्लें, हे केन्ना विसरूं नाका तुमी की गोंयचें ओवरऑल परिवर्तन साहेबान केल्लें आनी कोणी करूंक ना। कित्याक देवळां बांदपाचें, उर्मिलाच्या गांवांत बांदपाचें हांवें लिस्ट करून दवरल्या। सगळ्या इलेक्शन मतदानाच्या पयलीं प्रत्येक गांवांत आमी योग्य तरेन देवस्थानाचो विकास वेगळ्या तरेन करपाचो आमी प्रयत्न करतले। राम मंदिराचे आयज उस्ते बी तांकां हॉलाची गरज आहा, ते बी आमी मार्गार आमी लायतले। हांव जेन्ना कितें उलयता लक्षांत घ्या की ताकद आहा म्हणून उलयता, म्हाज्या मदीं देवान त्या तरेची ताकद दिल्या जे खंय हांवें गरिबाची सेवा करपाक जाय।
आयज आमचे कितलेय पेशंट जेन्ना बरे नसता तांकां विमानांतल्यान बी आमी आयज भायर वचून तांकां ट्रिटमेंट करून आमच्या राज्यात परत हाडपाचो आमी प्रयत्न केला. एक आमी जागृत लोक. तुमकां खबर आहा की विश्वजीत राणेक मतां मारल्यार तेजो फायदो आसाच. फाटल्या फावट इलेक्शन 4 म्हयने आसतना आमी काय पलट केली आनी वेगळ्या तरेचें आमी परिवर्तन करपाचो आमी प्रयत्न केले. आयज गरीबाक चूल पेटली म्हणून भाशण दिलें म्हणून जायना. कोण तरी बेश्टो व्हडले मिशो घातल्यो आनी सांगलें की आपण आतां हांगा निवडून हाडपाक येवपाचो आहा. ते शिंदेक सांगता खंयचा हाडला रे म्हणून सॅम्पल. एक लक्षात तुमी घेवंक जाय, हांव आतां पर्यंत राजकारणात सक्रीय आसा. जो पर्यंत हांव सक्रीय आसा, सक्तीचें नेतृत्व म्हाज्या हातीन उरतले हे लक्षात तुमी दवरूंक जाय. आनी काय दिशाभूल जावपाचो प्रयत्न केन्ना करूं नाकात. हांव म्हाज्या जिवनात जो पर्यंत ताकद आहा, सत्तरीचे कायापलट आनी सत्तरीचे युवक, तरणाटे, सत्तरीचे महिला त्यांच्या जीवनात वेगळ्या तरेची ऊर्जा निर्माण करून रोजगाराची संधी तयार करून दिवपाचो आमी प्रयत्न आमी निश्चित आमी करतले.